1 एप्रिलाक गांवकरवाडा कावरे केप्यां रावपी दोग जाणां मदीं नळावयल्यान वाद जाल्लो। त्या वादांतल्यान राम वेळीपान रायफल हाडून वाऱ्यान गुळी घाली। खबर मेळटकर केप्यां पुलिसांन ताका ताब्यात घेतलो। 3 दिसांचो कोर्टा कडल्यान रिमांड घेतला। पुलीस फुडलो तपास करता म्हण दक्षिण गोंयचो पुलीस अधीक्षक संतोष देसाय हांणी म्हायती दिल्या। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। 1 तारखेर हो इन्सिडेंट जाल्लो। ते दोग जाण नेबर, एक आरोपी आसा तेजे नांव राम वेळीप आनी जो कंप्लेन दिला तेजे नांव कुशाली वेळीप। हे दोगांय कावरे रावपी, कावरे केपें रावपी, गांवकरवाडा कावरे केपें रावपी ते। तेंचे दोगांचे वॉटर टॅपा लागून एक भायर वॉटर टॅप आसा, ते वॉटर टॅपा लागून दोगांली झगडी जाताली। तितून वाद जालो तेंचो। वाद जातरीच हो एक्यूज पळय आसा राम वेळीप, तो वचून वाद जातरी तो आपल्या उदका लागून तेंची चलतालें। मागीर तेंची जायन घर गेलो, एक्यूज घर गेलो। दोगांच्या घरा भितर डिस्टन्स आसा आनी घर वचून तेगे आपल्याक रायफल आसलेलें तें काडून तेणें वाऱ्यांक फायरींग केली। फायरींग करतना आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें। आमकां इन्फॉर्मेशन वचून आमची केप्याची स्टाफ वचून जेन्ना तेका ताब्यात घेयलो आनी तशें तेजें रायफल आसलें तेंय घेतलें आनी पुलीस स्टेशनार हाडलो आनी व्हेरीफाय केलें आमी। व्हेरीफाय करतना कळ्ळें की तेणें त्याच आर्मान फायरींग केल्ली आनी त्या आमी इमिजिएटली तेका हें करून मागीर कंप्लेनंट येयलो। कंप्लेनंटा कडच्यान आमी कंप्लेन गेली, केस रेजिस्टर करून आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी तेका आमी कोर्टा फुड्यान प्रोड्यूस करून तेका आमी 3 दीस रिमांड अजून घेयल्लो आसा आनी तेजेर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। आर्म कितें आसलें काय लायसन बी तशें आशिल्लें तें व्हेरीफाय करता आतां आमी। तेजेर लायसन्स आसा काय ना तें व्हेरीफाय करता, पण पळयल्यार दिसता की तेका लायसन्स ना कशें दिसता म्हाका, पण व्हेरीफाय चालू आसा की तेजे नांवार वर तेजे आनी कोणा फॅमिलीची बी नांवार आसा तें व्हेरीफाय करपाचें चालू आसा। आर्म कसलें तें कितें तें व्हडलें शॉर्ट गन न्हू, तें व्हडलें, तें चड करून 12 बोर टायप बी आसतलें नाल्यार भरपाचें आसतलें।